हॅलो. मोगाळ म्हज्या बाबा भयणीनो, भाग्यवंत जुझे वाज आमच्या गोंय दमान दिओसिजेच्या आस्कारेचे परबेची 9 दिसांची तयारी कालच्या दिसा आमी सुरू केल्या. आज नोवेनाचो दुसरो दीस, 8 जानेराची आयतार, सोमया जेजूचे आप परगटणेची परब आयज, एपिफनी ऑफ the Lord. आमचे मुखार विशय दवरला तो पिडेस्तां आनी जाणट्यांक दयाळ आनी मोगा सेवेची जावन जेजूचो पाटलाव करुया. हो दीस भेटयला दिओसिजीच्या गवळीक सचिवालया ओ पास्टरल सेक्रेटेरिएट आनी दोतोनीच्या वावरा खातीर. तशेंच आयज आमी मागता खेरीत भाशेन कांय वरादां पासत सकाळीं राया वराद आमचे मदें आयलो आनी तांची सगळीं फिरगोजकारां गवळी पाद्री मोटवाशी येवन गेली. आनी आयज सांजे आमचे मदें आसात ते पेरणे आनी सांगे वराद, पेरणे एंड सांगे डिनरीज ह्या चारांच्या मिसाक तुमी आयल्यांत, तुमची रोमार घेवन तुमी आयल्यांत. तुमकां बेश्टें जाणा जावंक आमी सदांच सांगता हें तुमचे म्हायतीक लागून. राया वरादा खाल येतात त्यो फिरगोजो यो आर्ले, कामुर्ली दे सालसेत, आमी जाणा ती भाशेन आंबोरा म्हणटा आमी, कुर्तोरी, लोतोली, मायना कुर्तोरी, राशोल आनी राया. पेरणे वरादा खाल येतात त्यो फिरगोजो यो आरांबोल, मायना कोरगांव, मांद्रे, मोरजी, पेरणे, केरी, तिराकोल, तोरमास, तुयें आनी वायदोंगोर. आनी सांगे वरादा खाल येतात त्यो फिरगोजो यो कोलें, दाबाळ, रिवोना, सांगे, सावोर्दे आनी वाडें कुर्दी. जशें हांवें म्हळां, आमी बाबा भयणीनो ह्या 4 वाजता मिसाची तयारी करता. आमी आमी सगळे एकठांय जाल्या आनी आयज आमचे मदें तुमी आसात पेरणे आनी सांगे ह्या वरादाची आनी दुसरी आमच्या गोंयची बाबा भयणां हांगा आसात. तुमकां सगल्यांक मिसाचे भेटेक हांव म्हजो मोगाचो येवकार दिता. आनी हे भेटे वरवीं आमचेर भरपूर देवाची बेसांवां वचची म्हूण ही म्हजी आस. कित्याक इतलो त्रास करून आमी आयल्या वायदोंगोर आनी हा थंय खंय पडलें तें पळयात. जाय तो साक्रिफीस आसा, जाय तो मोग आटापलेलो आसा. हो देवान आमचो मोग मानून घेवंक जाय. देखून देवाची उपोट बेसांवां आमकां चुकोना जावंक आमी बरे भाशेन सगळी ल्हानविकायेन, भक्तीन, आत्म्याचे उर्बेन आनी खतखत्यान हे भेटेन आमी वांटो घेवंक प्रयत्न करुया. आनी हें करता आसतना एकामेकाक आमच्या मागण्याचो सांगात, आदार, पाठिंबो दिवन आमी हे मिसाचे भेटेक आतां आमी तयार जावया. बाबा भयणीनो, भाग्यवंत जुझे वाजाची परबेची तयारी आमी सुरू केल्या. आयज दुसरो दीस. पिडेस्तांक आनी जाणट्यांक दयाळ आनी मोगा सेवेची जावन जेजूचो पाटलाव करूंक आयज आमकां आमंत्रण आसा. ह्या कामांत आमकां जेजूचो सांगात जाय. ही कल्पना मनांत धरून सगळीं उबी रावन मिसाक सुरवात दिवया. गीत गावन सरसपरा मुखार येयात. खातीर वासूया तोदीर करो आमचो तारो ताका वाखाणुया सर्वेस्पर म्हणल्यार व्हडलो देव सगळ्याहून व्हडलो कोण सागर सुस्परो ताच्याच हातांत आसा आपले कुशीन पदवीन रचला देखून दर्या ताचोच आपल्या हातान आकारली सुकी जमीन ताची सुकोट पडया ताचे मुखार आमचो एकलोच देव तो आमी सगळीं ताची परसा सर्वाक मेल्ल्यो शेळयो ताचो तारो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा चिंतान आयकूंक काळजां दवरून सगळीं आयली रावया. ह्या आयच्या मिसांत खेरीत भाशेन आमी मागता आलेक्स फेर्नांदीस हाची बरी भलायकी पासत. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज नोवेनाचो दुसरो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा पिडेस्तांक आनी जाणट्यांक दयाळ आनी मोगा सेवेची जावंक जेजूचो पाटलाव करुया. जेजून आमकां आज्ञा दिल्या, एकामेकाचो मोग करात जसो हांवें तुमचो केला. हीच आज्ञा मनांत दवरून आमकां दर एकल्या क्रिस्तांवांक खेरीत उलो आसा. पेल्या सवें मोग दाखोवंक अदीक करून पिडेक सांपडलोल्या आनी जाणट्या सवें, अशें करून आमी जेजूचे पावलांनी चलूंक पावतल्या. आयज आमी सोम्या जेजूचे आप परगटणीची दबाजीक परब समरंभता. जेजून ह्या संवसारान येवन आपली वळख आमकां दिली. जुजेवाज हेच जेजूच्या वळखीन वाडलो आनी कश्टवतल्या भावा भयणीच्या सेवा करून जेजूच्या पावलांनी चल्लो आनी आमकां सगल्यांक एक व्हडली देख जालो. आयज हे मिसा भेटेन वांटो घेतना दिसान दीस आमी जेजूचे वळखीन वाडुया आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आनी पिडेस्तां आनी जाणट्या सवें हुस्को दवरून जिवंक आदार आनी बळ बापा लागीं मागुया. आयचो दीस डायसिजेचे गवळीक सचिवालयाचे पॅस्ट्रल सेक्रेटरीट आनी दोतोनीच्या वावरा खातीर भेटयला. ह्या वावरा पासत मागुया. तशेंच राया, पेरणे आनी सांगें हे वारादा पासत आयज मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, हे मोगाचे वाटेर आमी केन्ना केन्ना सांडल्यांत. ते विद्वान तेय वाट सांडोन पडले. जिविताची अस्कताय आमकां जायते पावटी तो निर्शेवटिता. होच आमचो मोगाळ जेजू आमकां आपलो हात दिवन वयर काडटा. ह्याच ताचेर मोगाचेर आमी पातयेवन आमी केल्ल्या पातकाचें दूख धरुया, एकामेकाचें बोगसणें मागुया, काळजान तान सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोदपीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मरीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia Takuto, Somia Takuto, Krista Takuto, Krista Takuto, Somia Takuto, Somia Takuto. Deva Usogi Ani Shanti Tacha Islam Sosari Sarvespora Deva Surgi Charaya Sorputri Dardeva Bapa Ami Tuka Namaskar Korta Ami Tuka Tirvasta Tuja Turvi Bhava Pasot Ami Tuka Vakata Sumya Jesu Krista Vapacha Eklas Puta Sumya Deva Devachi Shiri Tu samsaraचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे, कित्याक पवित्र सांगाती देव बापाचे मोहिमेन Jesu Krista, eklosu Bogi, eklosu Ishvor, eklosu परमेश्वर. Amen. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, आयच्या दिसा तुवें एका नखेत्राच्या उजवाडान सगळ्या पोरजांक तुज्या एकल्याच पुताची ओळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी भावार्थान वळखूंक पावल्या. तशेंच एक दीस तुजें मोहिमेवंत मुखामळ रूप रूप पळोवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. उठ, पोरसोलीत जा, उदेलो सुर्या. जोरी प्रितुमेर अजून रात चलता आनी पोरसांचेर काळोख विस्तारला, तरी तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा पोरसोळटा. तुजेर सर्वेस्पर आतां वयर सोदता देवाची मोहिमा. तुजे वयर फागता, राष्ट्रां येवन येतात तुज्या उजवाडाक, तुज्या उदेवाक ताच्या पोरजोळाक आशेतात राजा. दोळे उबारून सरभोंवती फिरय, सरभोंवती पळय. एकठांय जावन सगळीं तुजेशीन येतात, पयस सोटया येतात सगळे पूत तुजे, आनी तुज्या धुवांक हातान धरून हाडटात. अजाप जावन सगळींच पोरचोळीत जातलीं. हय, तुजें काळीज धादोशी जातलें. तर तुजे उटयेंत सागरा दर्याची व्हांवतली गिरेस्काय, राष्ट्राची दौलत तुका मेळटली. तुजो गांव भोरूंक हिंडा हिंडांनी येतली उटा, मिद्यानाची आनी एफासाची हिस्पा भायर कोरा. शेबा थावन येवन भांगार धूप हाडून देवाची स्तुती गायतली सगळीं. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. सगळीं म्हणुया. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी, तुज्याच नांवान नीच करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्यायती नितीन तुजे पोरजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. ताच्या काळार वसतली प्रमाणीकपण आनी शांती. चंद्रीम आसो सर शेकान शेक ती तोखतली. एका दर्यार थावन दुसऱ्या दर्या पोरयान, न्हंयचे देगेर थावन प्रितुमीच्या शिमा पोरयान ताची राजवट चलतली. साबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. तार्शिसेच्या आनी दिपा जुव्याच्या राजा आपलो राजदंडो घेवन ताचेशी येतले. ताका दानाका निको घेवन पावतले. अरेबियेचे आनी एथोपियेचे राजा ताचे मुखार सरपट पडटले सगळे राजा. ताची सेवा करतलीं सर्व राष्ट्रां. साबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. उलो मारतल्या गरिबांक, आदार नाशिल्ल्या दुबल्यांक तो पावतलो. दळदिऱ्यांची आनी दुर्बळांची तो दया करतलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. साबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, देवान तुमकां फुक्याचें देणें दवरलां, तें तुमकां पावोवचें मुन्यारपण ताणें म्हजे आदीन केलां म्हूण तुमी गोडे आयकलां जातलें. आनी हांवें निकतेंच ताणें थोड्याच उतरांनी बरयलोलें तशें आपलो गूट उक्तो करून देवान म्हाका ताची वळख दिल्या. ह्या गुटाची खबर आदल्या पिनकेच्या खंयच्याय मनशाक मेळ्ळी ना. पूण आतां आत्म्या उदेशी तो उक्तो करून देवान आपल्या भागीवंत धर्मदुताक आनी प्रवाद्यांक तांची ओळख दिल्या. मुणगे शुभ वर्तमाना उदेशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत ऑन बावार्थ्यांक तेंच दायज मेळ्ळां. तेंच कुडीचे ते सांदे जाल्यात आनी तेच बासावणेन तांकांय वांटो आसा. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उदकाराक सगळीं पिरावला. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. उलोया सोन्या, तुजी जागराय करता. तुजी सासणां काळजां लायता. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसूं. शुभ वर्तमान. येरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुदेयाच्या बेतलेहेमांत जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंते थावन कांय विद्वान जेरुजाल्याक आयले आनी अशें तांणी ताका विचारलें, निकतोच जल्मला तो जुदेवांचो राजा खंय आसा? ताचें नखेत्र उदेलेलें आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून राजा येरोद राजा आकांतलो आनी ताच्या बराबर आख्खें जेरुजालें. सोमेस मुखेल याज्ञिकांक आनी पोरजेच्या धर्मशास्त्र्यांक जमोवन जेजूचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं तांचे लागीं तो विचारूंक लागलो आनी तांणी ताका जबाब दिलो, जुदेयाच्या बेतलेहेमांत, कित्याक बाकणारान अशें बरोवन दवरलां, आनी तूं जुदेयाच्या प्रांतांतल्या बेतलेहेमा जुदाच्या मुखेल्या मदें सगळ्यांहून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे थावन उपजतलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल पोरजेक घुंवड्या परी चलयतलो. तेन्ना विद्वानांक कुशीन आपोवन व्हरून नखेत्र केन्ना दिश्टी पडलेलें ते विशीं येरोद पातशायान तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें आनी तांकां बेतलेहेमाक धाडटना म्हळें, वचात बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळयात. राजाचें आयकून ते भायर सरले आनी तांणी उदेताणा देखलेलें तें नखेत्र तांचे मुखार वचूंक लागले आनी बाळोक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबले. नखेत्र पळोवन ते एकदमच खुशाल बरीत जाले आनी घरांत भितर सरून बाळोक आपले आवय मारिये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सरपटून तांणी ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपलीं भांडारां उगडून ताका ही देणी समर्पिली, भांगार, धूप आनी गंधरस. पूण येरोदिशी परत वचना जावंक देवान तांकां सपनान शिडकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देसान ते परतले. जेजू क्रिस्ताचें शेवटो महानी वाकाणी तुका क्रिस्ता. बोगाळ भावपणीलो क्रिसोस्टोमोस, वॉल्फ गांजोस, आमादेउस मोझार्ट हो एक व्हड संगीतकार, फामाद व्हडलो संगीतकार जावन गेलो. 18व्या शेंकड्यांतलो व्हडल्यांतलो व्हडलो संगीतकार मोझार्ट. आमी ताचें नांव आयकलां आसतलें आनी ताचें संगीतूय आयकलां आसतलें. जिनियस इंग्लीश भाशेन ताका म्हणटात. बेश्टो सादो म्युजिशियन न्हय, बेश्टो मायेस्त्रो तसलो न्हय, जिनियस. 4 वर्सांचे पिरायेर तो संगीताचीं वाजंत्रां वाजयतालो. He started playing musical instruments at the age of 4. म्हणल्यार इतलो हुशार. 8 वर्सांची पिराय जाता म्हळ्यार ताणें जायत्यो सिम्फनीज, जायते व्हडले व्हडले ऑर्केस्ट्रा बरयले. 8 वर्सांचोच येदो असो पट्टो गिन्यान बोत्यान नासलो आमचे भुरगे, पूण ता आनी खरेंच जिनियस. एक पावट ताणें कितें बरयल्लें संगीत तें पत्तें आनी तपासप ना, खाडाखोड करप नासली. इतलो जिनियस तो. He never had to make corrections in his composition. एकदां बरयलें जालें. His first draft was also his final copy. एकदां बरयलें तेंच फायनल. म्हणटकूच खरेंच हो पेजाद मनीस, व्हड संगीतकार. आनी ताचे विशीं आनीक एकलो संगीतकार व्हडलो म्हणटा, he is one of the brightest stars in the musical firmament. मुजगाच्या म्युजिकाच्या ह्या मळबार तो एक चकचकतलें, झगझगतलें, लोकलोकतलें नखेत्र. आयज नखेत्राचीच आमी परब करता. व्हडलो असलो चकचकीत संगीताच्या मळबा वयलो म्युजिकल फर्मामेंट हो मोझार्ट म्हूण ताचे विशीं एकलो व्हड संगीतकार हे उद्गार काडटा. बावाडती तसोच व्हड बावाडताचो मनीस. एक पावट तो एका कोवेंतान कापुचीन संस्थेच्या अर्दीच्या पाद्रीक ताच्या वडिलाक मेळपाक गेल्लो. कापुचीन म्हणटात ते पाद्री चॉकलेट कलराचो तांचो लोब, तांकां चॉकलेट फादर म्हणटा. आमच्या गोंयांत आसात थोडे, गिरी, मोंतेगिरी, नावेली हे वर्दीचे पाद्री. तांच्या वडिलाक तो मेळोंक गेल्लो आनी बायल्यान ताका, he met at the reception a priest, तांचो पाद्री कापुचीन, व्हडलें खाड आसलेलें धवें फूल, आनी तें खाड ताचें पळोवन तो विस्मीत जालो. He was fascinated by the beard of that priest. आनी ताका सांगलें, हांव अमक्याक तुमच्या वडिलाक मेळोंक आयलां. आनी तो पाद्री ताका मेळ सांगूंक गेलो रेकाद घेवन वडिलाक. आनी तो वयतोच जायतो वेळ लागलो ताका येवपाक, ताचो वडील. आनी हो इतलो ताचें खाड पळोवन गुल जाल्लो हो संगीतकार मोझार्ट. थंयसरूच ताणें एक सोबीत गीत घडलें. बेश्टो सोलो न्हय, एम्बॉयरा भाशेन ऑन the spot solo न्हय. He composed a beautiful choral piece, musical choral piece in 4 different male voices. थंयसरूच tenor 1, tenor 2, बाज 1, बाज 2, हे ते 4 ताळे, 4 voices. Tenor 1, tenor 2, bass 1, bass 2, 4 ताळ्यांनी थंयच ताच्या खाडाचेर ताणें तें कांतार बरयलें. आनी त्या कांताराचें नांव लातीन भाशेन वेनेराबिलीस बार्बा कापुचिनोरूम. बार्बा म्हळ्यार खाड आनी वेनेराबिलीस म्हळ्यार venerable, venerable beard of the Capuchin. थंयचे थंयच ताणें हे 4 ताळे घालून हें गीत घडलें. ह्या संगीतकाराक ताच्या खाडांत न्हय फकत सोबितायूच दिसली, पूण something more than beauty. Venerable म्हटल्यार आमी वेनरेबल कोणाक म्हणटा? मनशांक. Venerable father Agnel, venerable Joseph Vaz, आमी बागेवन जुजेक म्हणटाले हांव. भाग्यवंत जावच्या आदीं, पूण तो वेनरेबल बियर्ड म्हणटा. म्हळ्यार इतलें त्या पाद्री थंय न्हय फकत ताची सोबितायूच ताच्या खाडान ताका एक वेगळोच एक अनुभव थंयसर मेवलो ताच्या त्या कोवेतान आनी त्या पाद्रीच्या पाद्री वरवीं आनी ताच्या त्या खाडान. म्हाका एक फावट एक तरणाटे चेडूं मेळ्ळेलें तेन्ना फादर जॉर्ज म्हूण हांगा रेक्टर आसलेलो ओल्ड गोवा बॉं जेजूच्या बाजिलिकेन रेक्टर, ताकाय तसलें व्हडलें लांब खाड आसलेलें. एक तरणाटे म्हणटाले फादर फादर जॉर्जीचें खाड बरें दिसता. ते भाशेन हाकाय आमी बायलांच्या केंसां वयर तांच्या ते सोबीत केंसाचें आनी कितें व्हडलें गायनां करता, व्हडलीं कांतारां घडटा रोमेंटीक, पूण ह्या मनशान एका खाडांत न्हय फकत सोबिताय पूण something sacred holy thing he observed. आमची दिश्ट तर सारकी आसा, निवळ आसा. If our vision is shaped properly, आमकां असलीं दर्शनां देवाचीं ह्या सैमान मनशां मदें आमकां मेळटली. आयज असलीच आमी व्हडली परब आमी करता ह्या तेग रायांची. कितें पळयलें ताणें? नखेत्र सगल्यांनी पळयल्लें, पूण तांची दिश्ट वेगळी आसलेली ह्या म्युजिशना भाशेन. त्याय पाद्रीक जायते मेळ्ळेले, उलयल्यात आसतले, कुमसार जाल्यात आसतले, पूण ह्या म्युजिशियन मोजाड ताका तातूंतल्यान एक भागिवतपण थंयसर दिश्टी पडलें. वेनरेबल मानेस्त कापुचीन पाद्रीचें मानेस्त खाड वो कोरल पीस फामाद ताचो आसा. ह्याय त्या रायांक ह्या मनशांक आयज तांची उगडास कोत्ता हांव, तांकांय वेगळे नदरेन तांणी तें नखेत्र पळयलें. एकलो गुरू म्हणटालो, भगवंताला पाहण्यास दृष्टी निराळी करावी. भगवंत म्हळ्यार देव. भगवंताला पाहण्यास दृष्टी निराळी करावी. देवाक पळयतलो जाल्यार तुजी सदांची दिश्ट कोता येना, वेगळी इम्प्रूव आसूंक जाय, निवळ आसूंक जाय, तेन्ना तूं दुसऱ्याक रेस्पेद. आयज आमी मोगाची खबर आयकल्या सुरवातेच्या उतरांतल्या एकामेकाचो मोग करूंक आनी कितें सेवा चाकरी. आमचो पाद जुसे वाज ताणें तेंच केलें. ताका मनशां मदें जेजू दिश्टी पडलो असल्या पिडेस्तां मदें, भिकाऱ्यांच्या जिवितान, कोण नासलेल्यांच्या, थंय तांकां जेजू दिसलो भिकाऱ्या वरवीं वो असल्या मनशां वरवीं. मादर तेरेजानूय तेंच केलें. थंयसर तांकां जेजू तांकां मेळ्ळो. आमकां ते एक पळोवपाची ओड आसूंक जाय ह्या तीन मनशांक आसलेली. आमकां जेरेमियास प्रोव्याच्या पुस्तकान 29व्या आवेस्वरान 13वे ओडींत आमकां बरें मेळटा. दोनी देव म्हणटा थंयसर, चॅप्टर 29 जेरेमियास, जेरमाया 29:13 1-3 वर्स कितें म्हणटा? You will seek me and you will find me. तुमी म्हाका सोदतल्यात आनी हांव तुमकां मेळटलो. ह्या तीग मनशांनी त्या नखेत्र ह्या नुकतो जल्मला तो भुरगो, he must be a great man, तें आमी पळोवंक वयतले. हांव सोदलो मेळ्ळो. जेजूय तेंच सांगता, सोदात मेळटले. जेरेमियास प्रवाद्यान आदींच बरोवन दवरलें दोनया देवाची उतरां ती. You will seek me and you will find me because you will seek me with all your heart. सगल्या काळजान तुमी म्हाका सोदतल्यात. ह्या तेग मनशांनी तेंच केलें. ताजी परब आयज आमी करता. हांव नखेत्रां केन्ना उदेता? रातचें. म्हणटो रात पाळी तांणी मारल्या, दिसाचें भोंवंक ना तें, दिसाचें नखेत्र दिसना. म्हणटो राती कितल्यो फोडल्यो आसतल्यो तांणी. देव मेळटलो जाल्यार बेश्टो बसोन आमकां मेळटा. त्याच खातीर रोमारेव आनी कितें म्हणटा तें सोंपेपणी देव कोण खंय कोणाक मेळोंक ना आनी सरकारूय आमच्यान सोंपेपणी वचोंक जायना. उधर जाने के ना हाथी है ना घोड़ा है, यहां से पैदल जाना है, जो कुछ है हमारे पास तो इधर ही छोड़ना है। स्वर्गार वचपाक तुका घोडे येवचे ना व्हरपाक, तुका हती येवचो ना चलोन। देव सोदतलो जाल्यार तुका वसलेंच। बाकी जुजे वाजान चलोनूच सोदलो देवाक, ह्या असल्या मनशांची धांव वचोन तो ताका थंयसर इगोर्जेनूच मेळोंक ना, मादर तेरेजाक इगोर्जेशनूच बसोंक ना, सांतिज्मा मुखार थंयसर ती चार्ज जाताली आनी वयताली। बॅटरी कशी चार्ज करता आमी। आनी थंयसर हे जेजूचें दर्शन तिका घडलें। आमच्या पांच जुजे वाजाकूय तेंच। नोवेना केली, गायना केली, गाडयेन बसोन आमी येयले। आयज मीस चलताले, कितले जाण लेट आयल्यात, 4 वरांचेर म्हणटा आसूंक जाय आसले आदींच। You will seek me and you will find me, because with all your heart you are seeking me. ही तुजी देवाचीं उतरां। जर आमचें येवंक जाय म्हूण आमी येयले जाल्यार तुका कांय मेळचें ना। खंय गेल्लो खंय ना, कितें हाडलें कांय ना, तीच आमची गत जायते फावट जाता। पयले येतात ते निमाणे बसतात, निमाणे येतात ते फाटल्यानूच रावतात, फुडले बांक कोणाक नाका। कोणाचें दर्शन जातलें आमकां? कोणाचें ना। थोडे इगोर्जे भायर सदांच इगोर्जे भायरूच आसतात, इगोर्जांनी भितरूच नान ते काळखानूच येरोत पातशाया भाशेन। वाटेक ते ताची चवकशी करूंक ताच्या घरा लागीं गेल्ले हे ते एक मनीस, आनी थंय नखेत्र ना जालें। कित्याक? येरोत काळखान आसलो, थंय भ्रश्टाचार आसलो, पातक आसलेलें। आनी बाकी जुआंव आमकां म्हणटा जो मनीस पातकान आसा तो काळखान आसा, आनी दिश्टूय ताची काळखीत आसतली। आयच्या दिसा ह्या त्याग मनशांची आमी ते देख घेवया। Let us not admire them, let us imitate them. बेश्टी तांची तोखणाय करया नाका। आवयस तांणी कालेलो सोदून पयस स्थान खंयचे पयशिल्ल्या देसांतलें काय बरें कांतार आमी नाचोन उडोवन म्हणटा तें, तें पुरो ना। Let us not admire them, let us imitate them. सोदया, सोदल्या शिवाय कांय मेळचें ना। आनी कोण आमकां सरकार घोडे धाडचो ना, गाडयो धाडचो ना। Truth is ever to be found in simplicity and not in multiplicity and confusion of things. व्हडलो जाणार न्यूटन, सर आयझॅक न्यूटन हे म्हणटा, truth is ever to be found in simplicity and not in the multiplicity and confusion of things. साद्यापणान हे ते व्हडले मनीस त्या गोट्यान गेले, हे साद्या घरान गेले, नमस्कार केलो, सरपट पडले, वर्शीप टीम। हें तें सादेपण साद्या मनशांकूच मेळटा। आनी तो येतो व्हडलो musician, Mozart, global fame, man of global fame, त्या गरीब साद्या पाद्रींशीन वचून थंयचर दैवीक अणभव मेळ्ळो ताच्या खाडांतल्यानूच, न्हय फकत खाडांतल्यान पूण ताचें तें पोजिसांव पळोवन, ताचें तें स्पिरिच्युअलिटी पळोवन, आत्मिकताय पळोवन, तें वातावरणूच पळोवन थंय देवाचो अणभव ताका जालो। येदो व्हडलो मनीस तांकां मेळोंक गेला आनी एका साद्या पाद्रीच्या खाडांतल्यान ताका दुसरोच दैवीक अणभव मेळ्ळो। आमी कितले रेतीर केले, कितली नोवेनां केली, फुडल्या वर्साय आमी येतले हांव कितें करतले हांव। हे मनीस तीग जाण आयले, ते दुसरे वाटेन गेले, नवे जावन गेले, वाटेर घुसपले, खोटे वाटेर पावले, खोट्या जाग्यार पावले, त्या येरोत पाच्या खोटो जागो। आमी कितले पावट असल्या खोट्या जाग्याचेर पावता। गाडयापोणां गोरपाक हो आनी कसलीं क्रिस्तांव आसा, थोडे कोण ब्रादर कोण आनी कितें सिस्टरी म्हूण नांव घेवन चलयतात। बाजार केला त्या बाजारांत आमी वयता, तो ब्रादर रेतीर कोत्ता आनी कोण कितें करता, सारको जागो गायतो हो येरोत पातशाय घुसपावपाचो आनी आमी मागीर तातूंत घुसपोता। From a true seeker God does not hide. जो खरेपणान देवाक सोदता ताचे लागचो देव पयस लिपोना। From a true seeker God does not hide but sends an angel as a guide. King Herod is taken for a ride because of his pride. खऱ्या मनशांक सोदतल्या मनशांक, फ्रॉम अ ट्रू सिकर, गॉड डज not hide. लिपोना, तूं सोदताय लोक मेवता. ह्या मनशांक मेळ्ळो, सोदलो. They are the true seekers. God does not hide. दाखयलें आपलें दर्शन and sends an angel as guide. कोण एंजल तो? हें नखेत्र. आनी मागीर परती बूद दिवपाक तांकां दुसरे वाटेन वचा, ते एरो दिशीन काळखान आनी वचो नाकात. You change your route. ताणें तांचे लागीं लोकेशन मागलेलें. तो बसोन दर्शन घेवंक सोदतालो. म्हाका लोकेशन धाडात. आतां आमी एकामेकाक लोकेशन धाडटा, कशें येवपाचें, अशें अशें, वेरी इजी. ताणें तेंच सांगलेलें, म्हाका येवन कळयात. मागीर दुसरे वाटेन बोडव्यान तांकां गायड केले. बोडवो आनी नखेत्र, they were the guide for these three men. आमी हाची ताची खोट्यांची बूद घेवया नाका. हेरोदीची आमी मातशी इल्ली देख घेवया. हेरोद पातशें आमी बायबल उगडूंक लागलो, खंय आसा रे ही खबर, मातशें पळयात. जाणार मनशांक सगल्यांक एकठांय गेले आनी खबर काडूंक लायली. उस्तूंक लागले बायबल. आमी केन्ना तरी बायबल उस्तिकला? घरान आसा आमच्या बायबल डायऱ्यो म्हणून. आमचे पिलार पाद्री काडटा, जिगोर्दानी धाडटात, कितले जाण वाचतात. फादरान आयज कितें सांगलां आहा काय तें हेचेर, आमच्या डायरेचेर बायबलान आसा काय हें केन्ना तरी पळयलां उगडून? हेरोद पातशान ते मनशे मनीसूय पळयता. हेरोदूय इंट्रस्ट येयलो मातसो. अशें तें सांगता ताका, अशें अशें बरयल्लें आसा, बेतलेहॅमातून धाकटें न्हय आनी कितें म्हूण. शुभ म्हणा, आनी तूं जुदयाच्या प्रांतांतल्या बेतले जुदयाच्या मुखेल्या मदें ल्हान न्हय आनी कितें. मिका प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलीं उतरां ती, प्रवाद्यान सांगलां हें. मागीर त्या खातीर तो कडकडलो तो आनी आख्खें जेरुजालें म्हूण आमी आयकलां. भियेले, आबूज जाले. यह सुनकर राजा हेरोद और सारा येरुसालेम घबरा गया. घाबरले म्हूण आमी आयकलां. हें आनी कितें, हो कोण? आनी येद्या अशा भुरग्यान जेजू देवाक तें दर्शन ताणें घेतलें. धाकटो भुरगो जेजू बाळो. आनी त्या संगीतकारान ताच्या खाडान. We must be sensitive to the signs God gives us. कितें देव आमकां खुणा दिता त्यो आमी जागृत रावया. आयज आमी इतले वयल्या वयर सगल्यो वस्तू घेतल्या, जागृताय म्हणटा ती कांय ना. कोविडाची पत्यान आमी सगळें सोडून दिलां. आतां आमची फुंगसां नेटान चलतात. खाओ पिवो, फोग मारो, मजा करो, हें चलता आयज आमचें. तो कोवीड आयिल्लो, कितले लोक पटापटा करून मेले, आमकां आयज खबरूच ना. व्हडलीं व्हडलीं फंक्शनां आमचीं. कोण एकलो पाद्री सांगतालो, आमचे इगोर्ज म्हणजे 5 5 दिसाक मरणां जातालीं म्हणटा, 5 5. Let us be serious in our life. आमचें हें पयण सारकें आसा, सारकें वाटेर आसा, त्या खातीर आमी कितें करूंक जाय? Simplify your life. सादें कर जिवीत. हें तें पुजांक भोंवनाकाय. Simplify your life. आमी आमचें जिवीत मेस कॉम्प्लिकात करून उडयलां. जाय तांचेर आमचो फोकस, हें जाय, तें जाय, तें जाय, हें जाय. एक फावट सोक्रेटीस व्हडलो जाणार मनीस एका शॉपार, व्हडल्या मॉलान, आतांचे भाशेन तें मॉल, थंय गेलो. सगल्यो वस्तू ताणें पळयल्यो आनी भायर येवन तो म्हणूंक लागलो, I am very happy. ह्या हितून शॉपार मास वस्तू मांडल्या तितली एकय वस्तूची म्हाका गरज ना. आमी जाल्यार खंय कितें मेळटा तें हें जाय, तें जाय. एक वस्त हाडूंक वयता, 10 वस्तू दिल्यार 10 वस्तू घेवन येता आमी. आनी make our life complicated. Simplify your life. Seek greater meaning in a life. सोदया म्हाका देवान कित्याक रचला. बेश्टें हेंच करपाक, जेवपाक, खावपाक, खावो पिवो, फोग मारो, मजा करो. म्हाका एक दीस देवाशीन वचूंक जाय. आनी जेजू म्हाका म्हणटलो, दाखयतलो आपले दोनूय हात. These are my hands. हे पळय म्हज्या हात, गाय म्हज्या हातीर. तुजे गाय खंय आसात? आमी सगळे जाणा, एका दिसा देव जेजू मुखार आमी उबे रावंक जाय. आपले दोनूय हात दाखयतलो आनी म्हणटलो, हे म्हजे हात आनी हे गाय, तुजे गाय खंय आसात हातीचेर? कितें केलां तुवें? बेश्ट्यो वाती पेटयल्यो, जेले घातले, पादाक नेला आमच्या पाजुजे वाजाक, जालें. पाजुजे वाजाचो मान चडचो ना आनी त्यो वातींचोय ताका धुंवर व्हडलोसो फायद्याचो जावचो ना. तें आमचें बेश्टें एक पिशेपण. पूण ह्या जेजूक आमी खंय सोदया? देवाच्या उतरान. आनी आयज पयल्या वाचपांत आनी जाबाबान आमकां हो संदेश मेळ्ळा. सगल्या लोकांक ताका सरपट पडटलो, सगळीं राष्ट्रां येतलीं आनी कितें कितें ताचे मुखार सरपट पडटले. सगळे राजा आनी ताची सेवा करतली सगळीं राष्ट्रां. वय 6 आमी जाणा युक्रेन देशांत आनी रशिया देशांत आयज झूज चलता. 6 तारखेर आनी 7 तारखेर बंद दवरलें पुतिनान. कित्याक? ही परब समोर थंयसर तो व्हडलो क्रिसमस तांचो. 36 hours no arms and ammunition down. आवाज ना बोमाचो आनी कित्याचो हें डिक्लेअर केल्लें. हे ते सरपट पडले, वळखून घेतलें कोण कोणाक मान पळय तो. ही बेश्टी उतरां घालूंक ना हांगासर वाचपाक आनी आयकोपाक आनी घरा वचपाक. पुतिनान झूज बंद दवरलें 36 वरां, 36 आवर्स. दुस्मान कांय ना, ती सारकी जावंक जाय आनी तें मागता आमी. पूण ताणें वळखून घेतलें हे देश आपूण व्हडले, हें कोत्तले, बॉम्ब घालतले, फोडटले, काबार कोत्तले, गोबर कोत्तले. सरपट पडले. 6 तारीख 7 तारीख तांचें क्रिसमस, तो व्हडलो क्रिसमस आमी 25 कोत्ता ते 6 तारखेर. हो दीस एपिफनी तांची. म्हणटो सरपट हें कितें आमी आयकलां ती बेश्टी काणयो न्हय, हांगा बरयल्ल्यो आसा. हे तो येदे व्हडले राष्ट्रां लेगून सरपट पडटा. आमी कितें चिल्लर मनीस? आमची दुस्मान काय केन्ना काबार जाल्या? एक वर तरी आमी आमची दुस्मान काय सोडल्या? इसाक आमी येता, दुस्मान काय आसा ती तशीच आसा. पुतिनान 36 आवर्स दुस्मान काय बंद म्हटली. आमी कितले रेतीर केले आनी कितें केलें, कुमसार 100 फावटी जाले. तूं म्हजो दुस्मान तो दुस्मानूच. तुजे मेरेक लागून केस्तांव आसा तें आसतलेंच. म्हजो दिवचो ना हांव, म्हजें सूत लेगून दिवचो ना. म्हणटो आमी आसा तशेंच आसा. हे मनीस दुसरे वाटेन गेले. आयज ही व्हडली परब आयज तावन सगल्याक वळख मेळ्ळी म्हूण सुरवातेच्या उतरांतल्यान आयकलें. वय नातालां दीस वळख मेळ्ळी त्या साद्या मनशांक, गवळ्यांक आनी बारीक त्या जेरुजाल्याच्या लोकांक, ते येवन भेट करून गेल्ले. आयज व्हडले व्हडले सगळे पयशिले, लागशिले पयशिले म्हणटकूच सगल्यांची. Jesus came to unite all people. All people are equal to him. So कोणा अंतर ना. नातालां दीस केला तो पयलो भाग, one sided view of Christmas, आनी आयज तो पुरो जालो. सगल्यांक कडीत जालें. राजा पातशाय पयशिले पयशिले खंयचे आयले. आनी हेंच आयची देवाचें उतर आमकां सांगता. बगड भावपणी तो आमी जेरुजाल्याक गेले हांव जाल्यार थंयसर एक इगोर्ज आसा, नेटिविटी चर्च म्हूण. जेजूच्या जल्माची थंयसर जागो तो इगोर्ज. हांवूय गेल्लो आनी थंयसर सकयल एक ग्रोटो आसा आनी त्या ग्रोटोशीन, त्या ग्रोटोन भितर एक व्हडलें नखेत्र आसा, सिल्वर स्टार, बेथलेहेम स्टार म्हणटात ताका. आमी पळयलां आसतलें. आमी नमस्कार, हांवें सरपट पडलेलो त्या सकयल ग्रोटोन आनी थंयसर बरयलां त्या नखेत्राच्या वयर, this is the spot where Jesus Christ was born. हो तो लुगार जंय जेजू क्रिस्त जल्मलो. जेजू जल्मलो तेन्ना तें नखेत्र वयर आसलें, आयज तें जमनीर पावलां. तारे जमीन पर म्हण फाटीं बोबाव जातालो, कोण तरी एकलो शो करतालो आमीर खान. आनी आमकां तें नवेंच उतर कशें दिसलें ना. तारे जमीन पर जेरुजाल्याक आसा केन्ना तान शेंकडे जाले. हो तारो चकचकतालो तो आयज हांगा आयला, मनशां मदें आयला. तेंच ती तारे जमीन पर जेरुजाल्याक आसा. आनी आयज जेजू आमचे मदें आयला, होच ताऱ्याचो उजवाड घेवन त्या तेग मनशां भाशेन आमी वचूंक गरज. कोणाक जावपाक आयचो विशय आमकां, आयचो दीस आमी भेटयला ह्या जाणट्यांक, दुबळ्यांक आनी पिडेवंतांक, तांकां आमी उजवाड जावं. वय जेजू आमचे मदें तें नखेत्र आमी तारे जमीन पर आमी जावया. जेजू व्हडलो तारो थंयसर आसा, नेटिविटी चर्च, जाल्यार आमी जावया. हें करपाक हेच्या दिसा आमच्या पात्रोना लागच्यान आमकां आदार बळ मागुया. बेल्या शारांत मोदयांनीच्या राती वेळार मोरबार एक नखेत्र देला गोरवां गोट्यान मारये कुशीन राय आमचो जल्मला. नमान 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 म्हणून ताका स्वागत आमी करुया. उमो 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 ताचो घेवन मोग आमचो दाखोवया. देवदूतांनी बरी खबर कळीत केल्या मारयेक एक बाळक जल्मला. ताचें येणें व्हरतें देणें संवसारांत हामा मनशांक. नमान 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 म्हणून ताका स्वागत आमी करुया. उमो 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 ताचो घेवन मोग आमचो दाखोवया. नमान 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 म्हणून ताका स्वागत आमी करुया. उमो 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 ताचो घेवन मोग आमचो दाखोवया. वय फकत उमो घेवन मोग न्हय पूण ह्या जेजूचो उजवाड आमी घेवन दुसऱ्यांक तोच जेजू उजवाड आमी जावंक बागेवन जुजेवाजा भाशेन ह्या मिसांतल्यान आमकां कृपा आनी बळ मागुया. सगळे आमी उबे रावया. आमचो भावार्थ ह्या वेळार आमी उच्चारुया. सोत मानता देवा सोरपदिदार बापा स्वर्गा पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या गोरवी गोरवी सांबाळलो आंकवार मरेताय जल्मलो कोस काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सुरपदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या मेल्ल्याची मुसबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकाचे बोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी आमचे आंवडे आमचे ओत्रेक ह्या वेळार देवा मुखार आमी दवरुया. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी पाद्रींनी आनी हेरा धर्मिकांनी न्हूच फकत उतरांनी पूण अदीक करून आपल्या करण्यांनी आनी आपले देखींतल्यान गरजेक भावार्थ परगटल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आमच्या देशांत धर्माच्या नांवान भेदभाव वाडत गेला आनी हाका लागून भोव करून पिडेक सांबळलेल्यांची सेवा लेगून उणी जायत गेल्या. देशाचो कारभार चलयतल्यांनी ह्या वायटाक अदीक चतूर रावन उदरगतीचे दिशेन पावलां मारल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आमच्या थोड्या दिसांचें जिवीत ह्या संवसारांत आमी जियेतना सगळो वेळ आमी फकत आमचेंच चिंतूंक न्हय पूण दुसऱ्याच्या हुस्क्यान जिवन गरजेवंतांक पावोवंक आनी असलें मन आमी आपणावंक बापाचें बळ जण एकल्याक मागुया. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आयज आमी खेरीत भाशेन मागता दियोसोजीच्या गवडीक सचिवालयाच्या आनी दोतोनीच्या वावरा खातीर ह्या वावराक लागू जातल्या केंद्रांनी वावरतल्यांचेर आनी ताच्या वावराचेर सुबम आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. राय पेरणे आनी सांगें वारादांतलीं रोमारिया घेवन आयलेल्यांक जावं गवळ्यांक आनी सगल्या भावार्थ्यांक आनी त्या वाराड्यांनी आसलोली क्रिस्त पोरजा बागोवन जुजे वाजाचे विनोनेन भावा भावार्थांत ओकोण जावंक आनी खेरीत भाशेन पिडेस्त आनी जाणट्यां सोबें तांणी हुस्को दवरूंक देवा लागीं मागुया. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. सुर्गींच्या बोमोगाळ बापा, कालतिकायेन केल्ली ह्या तुज्या भुरग्यांची मागणी आयकून घे. आमी सगलीं ह्या जाग्यार एकठांय जाल्या ती आमकां हें बाग फावो जावं. जेजूक आमी तुज्या पुताक रूप रूप पळोवन एका दिसा तुज्या राज्यांत पावोवंक आमकां निर्मी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. उंडो सोरो ह्यो आमच्या वावराच्यो कुणा बापाक भेटयतना आमचे सुख दुख वावरधंदो आमचे कोश त्रास आमचें एकसुरपण आमची म्हातारी पिराय आनी पिडा सगळें आमचें जिवीत देवाक पेटुया. गीत गावया तुज्या हातांत देवा. Sonia Jesun ti gololi Tache una plema sobo Ani osukam chawotnya Iku korun Jesu boli Amcha काळजाची बेकोता बापा तारून घेताले तुज्या मनाक समर्पिता. म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या ह्या पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सोर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आज आमी तुका भेटोवंक भांगार धुंप आनी गोंड्रोस घेवन येवंक ना, बगर गोवाचो उंडो आनी दाकांचो सोरो ह्या देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी भावार्थान वळखता, ताचें बलिदान करता आनी ताका आमच्या आत्मीक पोसणाक घेता. तर तुजे पवित्र सभेच्या ह्या देण्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेचे सासणीक येवजण उक्तें केलें आनी तो सगळ्या पोरसाचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनुद्भूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो, ताचें मरण पोरजोडलें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोलदरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सोर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान तूं सोगी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय. ओ सोगी ओ सोगी ओ सोगी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुप्त गुटुया. सोम्या जेजू आमी हो खाता आनी एकासी पियेता, इतले फावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पेतमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे आदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिचो पती भाग्योन सुसे, भाग्योन दोन दुतां आनी सोरकाडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी म्हयमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. देव कसलीच अंतर करिना, देव कोणाकूच भायर आयना. आमी सगळीं भुरगीं देवाची आनी हेच मोगाचें जिवीत जिवंक आमकां पयल्यात. एकामेकाक भोगसुया, देवाचें राज सोडूंक जेजून शिकयल्लें मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक जायज आमकां दी आनी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणीत पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशायेन अत्रेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितरचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. पवित्र कुमन्यांव घेवंक फुडें सोरुया. फुडारी दाखयतात ते मांडावलीन कुमन्यांव घेवचा म्हूण आमी मागता. पवित्र कुमन्यांव आतार वो जिबेर घेवं येता. दुसऱ्या धर्माची कोणूय भाव भयणी आसात जाल्यार तांणी कुमन्यांव घेवचो न्हय म्हूण विनोती आसा. तांणी बसुनूच रावचें. कालतिकायेन आनी भक्तीन जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना गीत घेवया जंय प्रितीमोग बसता. एकठांय केल्ल्यान एक चिंतान आमकां जेजूच्या मोगान. आमचे नादुस्पो आनी वर्तेपो एकठांय केल्यान एक चिंता आमकां जेजूच्या मोगान जेजू आमचे दादोसपो आनी वर्तेपो Sui priti mosta Tui Deu agir asa Sui priti mo Sui priti mo Tui Deu agir asa Sui priti mo osta Tui Deu agir asa Sui priti mo Sui priti mo Tui Deu agir asa Chiva Deva Chibira Taso Mukhamcha Kaza Urkorya monan kochi Priti ekamekachi Chiva Deva Chibira Taso Mukhamcha Kaza Urkorya monan kochi Priti ekamekachi Sui priti mosta Tui Deu agir asa Sui priti mo Sui priti mo Tui Deu agir asa Sui priti mo posta Tui Deu agir asa Sui priti mo Sui priti mo Tui Deu agir asa Surektai ami zalya Monachi asona Sugri vivata buddhi Jesu mole asudi Surektai ami zalya Don monachi asona Sogli vivata buddhi Jesu mole asudi Sui priti mo posta Tui Deu agir asa Sui priti mo Sui priti mo Tui Deu agir asa Sui priti mo posta Tui Deu agir asa Sui priti mo Sui priti mo Tui Deu agir asa उदेंतीक सोम्याचें नखेत्र आमी देखलें आनी देणी घेवन आमी ताका बोजूंक आयल्या. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा, विद्वानान परी आज आमी जेजू बाळाक सैमाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना, तरी जिव्या बावाडतान त्याच जेजूक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान ओळखिला, ताका आमचे भितर घेवन वेंगयला आनी आमचीच काळजां ताका भेटयल्यांत. त्याच परी जिविताच्या सगळ्या घडितांनी आमची भावार्थाची नदर जेजूचेर आसूं, मोगान ताचो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या क्रिस्ती भाव भयणीकूय आमी दाखोवं, शेकी एक दीस आमी सगळीं स्वर्गार ताच्या परजळान सुकेस जावं, तुका दिनवासूंक पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मातशें बसुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, म्हजें पयलें उतर म्हणल्यार उपकारीपणाचें. ह्या रोमारीच्या मिसाक तुमी जायतीं जाणां पळय आख्खो माटोव भरला आनी दुसरी आमची बाबा भयणां आमचे मदें आयलीं आनी हाका लागून आमी चड खुशाल जाले. आमकां बरें दिसलें आनी अदीक बरें दिसलें तुमी आमचे पासत मागलां, हाचो भावूच ना जशें आमी तुमचे पासत मागलां, हाचे पासत तुमकां देव बरें करूं. म्हणटच तुमकां पेरणे आनी सांगें करून ह्या वारादासून आयिल्ल्यांक आमी केरीत भाशेन दिनवासता. जावं आमचे पाद्री भाव कोण जातात ते म्हणटो आयल्यात, मोठ भाशांक, लौकिकांक आनी हेरां बाबा भयणाक आमी केरीत भाशेन आमचें उपकारीपण दाखयता. आयच्या दोनूय वारादाचे डीन फादर विताल एके वाटेन सांगे वारादाचो डीन आनी राखणो बुडवो हे गुरुजीचो पादविगार तो, आनी दुसऱ्या वद्दान पाद्री रोलंड लीन फेर्नांदीस पेरणे वारादाचो डीन तो आनी कार्म सायबिणीचो सायबिणीचे इगोर्जीचो पादविगार आरांबोल. तांणी दोगांयनी एकठांय मेळून एक तकली करून आयच्या दिसा जायतो भार घेतला आनी रोमारीच्या मिसाच्यो आयच्या मिसाच्यो साबार जबाबदाऱ्यो फिरगर्जांनी वांटून घातल्यात आनी हाकाच लागून त्या प्रमाणे आयज येजमानपण चलयलें. मुखेल यादनीक आसलो आमचो फादर ग्लेन सिल्वा पिलार संस्थेचो, कोलें पियेदाद सायबिणीचे इगर्जेचो पादविगार तो. तशेंच आयज प्रवचन केलां पाद्री हेर्मोजिनीस फेर्नांदीस तिराकोल केरी हांचो पादविगार. तशेंच आमचो गायन मंडळ तयार केला आनी एक पावट आरांबोलची फिरगोजेची बाबा भयणां ती फादर रोलंडान म्हाका दिसता तांची प्रॅक्टीस बाग गेल्यान सगळी तयारी ताणें केल्या आनी जायतीं जाण कांय जाणां बाबा भयणीन आयच्या सेवा धर्मांत वांटो घेतला, जावं बाबा त्याची मागणी आनी हेर सुरवातीचीं उतरां आनी भाशेन. म्हणटच एकाच उतरान बाबा भयणीन आमी चड चड तुमचे उपकारी. कांय बरे भाशेन जबाबदारेन तुमी हांगा आयलीं आनीक तुमच्या गवळ्यां बरोबर तुमी आयलीं आनीक आमकां बरें दिसलें आनी एक फावटी म्हाका सांगूंक बरें दिसता. देखून तुमचेर आनी तुमच्या गवळीक वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद भाग्यवंत देवाचे मजतीन आमी मागता. आतां तुमचे लागीं इल्लोसो वेळ मागता हांव थोड्योश्यो आमच्यो सदांच्यो कळोवण्यो करूंक. नव्याच्या दिसांनी कालच्यान ते 15 मेरेन आतां मिसांची मांडवळ हे भाशेन चलतली. सकाळीं 6 वाजता मीस, मागीर 7:30, 9:15 रोमारीचें मीस, ही सगळीं कोंकणी भाशेन, आनी सांजे 4 वाजता हें बी रोमारीचें मीस तशें आयज आमी आसा, आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस. आयताराचें मातशें दुसरे भाशेन चड ना, मातशें दुसरे भाशेन कार्यावळ जाता. आयज आयतार तशें आनीक एक आयतार उरला 15, हे 2 आयतार आमकां नव्याच्या दिसांनी मेळ्ळ्यात. म्हणटच आयताराच्या दिसांनी मिसां ही भाशेन आसात. सकाळीं 5, 6:15, 7:30, 9:15 रोमारीचें मीस आनी मागीर सांजे रोमारीचें मीस आनी 6 इंग्लीश भाशेन मीस. आयज आयज एक आमचें तामील भाशेन मीस जालां. 15वेर फुडल्या आयताराक एक एक ओगळे मीस कशें, एक्स्ट्रा मीस कशें आमी दवरलां आनी आदी आमी करूंक नासलें तें. First time it's entered into our schedule. 15वेर आमी 10:45 पयलीच फावटी हिंदी भाशेन मीस करूंक येवजिलां. आमकां दिसून आयलें की बाबा भयणीनो आमच्या गोंयांत जायतीं जाणां भायलीं मायग्रंट्स कशीं येतात आमच्या गोंयांत आनी कातोलकां तीं आनी कसली दुसरी भास तांकां समजना, देखून आमकांय दिसलें तांकां एक ह्या नोवेनाचें मीस दिवचें आनी ही कोशी तांणी बरे भाशेन मानून घेतली. म्हणटच आमी 15वेर हें मीस करता आनी तुमकांय तुमच्या शेजाऱ्याक, तुमच्या ऑफिसांनी वो खंय तुमकां असलीं बाबा भयणां मेळटात ती ही खबर तुमी तांकां सांगची. जरूय आमी जायत्या भासांनी हाचो प्रचार केला पूण तरी तुमच्या तोंडान वयता तें कांय बरें. दोबाजीक परबे दिसा मिसां हे भाशेन आसात. 16वेर सोमार तो मिसाची मांडावळ हे भाशेन सकाळीं 5 वाजता, 6:15, 7:30, 8:45 आनी दोबाजीक परबेचें मीस 10 वाजता. हे फावटी जशें आमी आमच्या बिस्पा लागीं मागलें हें मीस परबेचें मीस आमचो कार्दियाल साहेब आनी आमचो आर्सेबिस्प साहेबूय तो फिलीप नेरी कार्दियाल फेरांव हें मीस आमचे पासत भेटयतलो आनी हें मिसान प्रवचनूय तोच करतलो. आनी मागीर ह्या व्हडल्या मिसा उपरांत बागेवन जुजे वाजाचे ओरातोयच्या कुडांत हें परंपरीक मीस 12 वरांचेर दनपारचें आमी करता. आनी मागीर सांजे 2 उरल्या ती मिसां 4 वाजता आनी 5:30 हें मीस इंग्लीश भाशेन आनी भोव करून कामाक वेतल्यांक पासत हें आमी मीस थारायलां. As you know 16th is a Monday, it's a working day, देखून तें कामाक वेतल्यां पासत मीस. आनी केलोसो वेळ घेवन ह्यो ह्या जाग्याच्यो थोड्योश्यो सवलती तुमकां हांव तुमच्या दोळ्या मुखार हाडूंक सोदता. तुमी जाणात त्यो, पूण तरी आसतना ह्या वर्साक आमी मातसो दुसरे भाशेन बंदोबस्त केला. The locations have been shifted. म्हणटच कुमसारां जावंक, जावं मिसां दिवंक, उपकार मागणी विनंती बरोवंक, देणगी दिवंक, डोनेशन्स, आमच्या स्टॉलान धर्मीक वस्तू घेवंक, बकून आमचो कालेंदार तुमी चुकोवंक फावना. कित्याक काय म्हणल्यार ह्या चालू आसले परिशदेचेर तो आदारलेलो आसा, जायती माहिती थंय आमी घातलेली आसा. फर्स्ट एड सेल केन्नाय तुमकां दुयेंत जिवाक बरें दिसना जाल्यार वॉशरूम्स आनी आमची फेरी आनी मागीर सगल्याक उदक पिवपाचें. सेंट जोजफ वाज कॅन्टीन जें एट अ नॉमिनल रेट आमी थंय वस्तू विकता, तुमच्या पोटाची बूक मारूंक, ह्यो सगल्यो वस्तू बाबा भयणीनो तुमचे सेवेक. बागेवन जुजे वाजाचे सांतवारीचे छापलेले वर्सावळीचे कालेंदार जशें आतांच हांव तांची खबर करतालो हांगाय मेळटात आमच्या हांगा ह्या जाग्यार, तशें आमचे सांतवारींतूय मेळटात. नोवेनाच्या दिसांनी तें परबे दिसा मोरये पर्यान बागेवन जुजे वाजाची सांतवार सांकवाळ लोकांक उगटी आसतली. सांताचे मुर्तीचो उमो घेवंक ओ भेट दिवंक आनी भाशेन सकाळीं 7:30 ते सॉरी सकाळीं 7:30 ते 1 आनी सांजे 3 ते 7. फाल्यांच्या मिसाक कोणूय कोणाकूय खोशी आसल्यार जावं सुरवातेची उतरां ओ वाचपां ओ बाबाट्याची मागणी कोण करूंक सोदता जाल्यार आतां पासून तुमचें नांव तुमच्यान दिवंक जाता. आनी निमणी कळोवणी जी आमच्या वडिलांनी आमकां करूंक लायल्या ती कालच्या दिसा ते आमकां आयल्या आनी कालसान ती आमी सांगता. आमच्या मोगाच्या सोंपलेल्या एमेरितूस पाप साहेब बेनेदीक 16वो हांच्या आत्म्या खातीर मीस भेटोवंक येवजिलां आमचे कातेद्रालाचे इगोर्जेंत आदलें Goa, in the cathedral church at old Goa. हें मीस जातलें फाल्यां 9 तारखेर सोमारा दीस आनी 4:30 वरांचेर. आमच्या वडिलांचें मन जालां जाता तांणी ह्या मिसान वांटो घेवचो. आमचेय मन आमी परगट करता. ह्या मिसांत आमी जाता जाल्यार वेची म्हूण, जाता जाल्यार वेची म्हूण आमची ही विनंती आसा. चड देव बरें करूं सगल्यांक तुमकां तुमच्या बरेपणा पासत. उबे रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. देवान तुमकां काळोखांतली आपल्या विचित्र उजवाडांत आपयल्यांत, तो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी तुमचीं काळजां भावार्थान, बरवशान आनी प्रतिमोगान थीर करूं. आमेन. काळोखांत बुडलेलो संवसार आज जेजू क्रिस्त आपल्या प्रकाशान उजवाडायता. तुमी विस्वासान ताचो पाटलाव करतात तर तुमच्या बाबा भयणीक तुमी उजवाड जावच्याक तोच तुमचें क्रिस्ती जिवीत परजोडीत करूं. आमेन. नखेत्राच्या उजवाडान विद्वानांनी जेजूक उजवाडाच्या उजवाडाक सोदलो आनी व्हडा संतोसान ओळखिलो. तशेंच हे संवसारी पळोवन सोमतोच तो तुमकां रूप रूप पळोवंक मेळूं. आमेन. आनी सोर पदवीदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचें सवें सदां आसूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्योन जुजे वाजाचें नोवेना मागणें म्हज्या फाटल्यान म्हणचें. मोगाळ बापा, मोगाळ बापा, तुज्या पुतान तुज्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या आपल्या दयाळपणाच्या अजापांनी अजापांनी तुज्या उतराचें बी तुज्या उतराचें बी मनशाच्या काळजांनी मनशाच्या काळजांनी वोपलें. वोपलें. ताच्या पावलार ताच्या पावलार पावल धरून पावल धरून तुज्या सेवका तुज्या सेवका भाग्यवंत जुजे वाजान भाग्यवंत जुजे वाजान पवित्र आत्म्याची स्फूर्तीन पवित्र आत्म्याची आनी स्फूर्तीन आंकवार मरेच्या आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या खाल आसऱ्या खाल आपल्या अख्ख्या जिवितान आपल्या अख्ख्या जिवितान बऱ्यो कोरण्यो केल्यो बऱ्यो कोरण्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या तुज्या पुताच्या पावलांनी चलो पावलांनी चलून भाग्यवंतपणाचो भाग्यवंतपणाचो मुकूट मुकूट जोडूंक जाता म्हूण जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. दाखयलें. असल्या विराच्या असल्या विराच्या जिविताचेर जिविताचेर तुजो शिक्को मारून तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबेन पवित्र सोबेन ताका सांत म्हूण ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून मानून घेतलो देखून आमी संतोस्ताव आमी संतोषताव आनी ताचीच मजतीन आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण फावो जावं म्हूण मागता. मागता. ओगीच रावून तुका जाय तें माग. हें मागणें हे मागणें आमी करता आमी करता क्रिस्ता आमच्या क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या वरवीं. आमेन. आमेन. देवाचो आशिर्वाद आमी घेतला आनी ताचे काकुतीचो मोग ह्या मिसांत आमी चाकला. हे मिसाची आनी तातूंत मेवलेल्या आशिर्वादाचे गोटायेन आमच्या पिडेस्तांक आनी जाणट्यांक दयाळ आनी मोगा सेवेची जावंक भास दिवन आमी घरा वेताना गीत गावया जुजे वाजा आमच्या भावा. भाग्यवंत जाल्ल्या आमच्या बाबा विनोद्यान तुजी मजत पावो साक्षी दिवन जेजू कारभार पोसू उरमेलो आमकां आमकां जागो जुजे वाजा आमच्या बाबा तुजे पासो आर्गा मोयमा बापा जेजू उलयता आर्गा मोयमा ससना ससना जुजे वाजा आमच्या बाबा तुजे पासो आर्गा मोयमा बापा जेजू उलयता आर्गा मोयमा ससना ससना पीडा भोगसुलो दुखोतितली तुका पूस तोंडाय पूस सोडो पिलोल्या पिल्या आमच्या बाबा तुजे पासो आगा मोयमा बाबा जेजू पवित्र आत्म्या आगा मोयमा जाजा.